नितीन नवीन जी आप आगे बढ़ो। नितीन नवीन गोयकारांचे स्वागत। आज भारतीय जनता पार्टीचे राष्ट्रीय नवनिर्वाचित अध्यक्ष पहिल्याच पार्टी गोंयांत येता। हांव समेस्त गोयकारांच्या वतीन सगळ्यांच्या वतीन हांव तांचे स्वागत करता। जोरदार नाऱ्याने तांचे स्वागत करूया। सभी कार्यकर्ता बंधुओं को बहुत बहुत अभिनंदन, बहुत बहुत धन्यवाद। बोलिए जोर। भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद, भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद, नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। सबका बहुत बहुत अभिनंदन। भारतीय जनता पार्टी गोय प्रदेशाच्या वतीन सगळ्यात पयलीं समेस्त गोंयकारांच्या वतीन हांव आमच्या पार्टीचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नवीनजी हांचे खूप खूप स्वागत करता। नेटान ताळयो वाजून सगळ्या जाणांनी स्वागत करता। पहिलेच फावटी राष्ट्रीय अध्यक्ष जाल्या उपरांत माननीय नितीन नवीनजी हे गोंयांत आयल्या। तुमचो सगळ्यांचो उत्साह पळोवन नक्कीच भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्त्यांचो उत्साह एअरपोर्टा वयल्यान तो हांगासर तमाम भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते हांगासर आयल्यात। तांचे सगळ्यांचे स्वागत करता। 2 दिसाच्या कार्यक्रमांतल्यान वेगवेगळे कार्यक्रम हे वेगवेगळ्याकडे कार्यकर्त्या खातीर आसा। ते सगळे कार्यक्रम सगळ्या जाणांनी अटेंड करचे आणि असोच उत्साह जो आसा हो 2 दीस तांच्या सगळ्या कार्यक्रमांतल्यान तुम्ही सगळ्यांनी दाखोवन दिवचो। परत एकदा तुमचो व्हडा प्रमाणात आसलेलो प्रेम भारतीय जनता पार्टीचेर आसात, नरेंद्र मोदीजीचेर आसात आणि आता नितीन नवीनजीचेर आसात हो तुम्ही दाखोवन दिवचो। हे सांगपा खातीर तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव तांचें स्वागत करता आणि नक्कीच तांचें मार्गदर्शन हे आमदार खासदार तसेच कार्यकर्ते या सगळ्यांच्या खातीर मेळटले। ते आमकां सातत्यान तांच्या लिडरशिपीच्या सकयल परत एकदा भारतीय जनता पार्टी 2027 गोंयांत सत्ता येतली आणि 2029 राज परत एकदा देशात आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे सरकार येतले। आमकां सगळ्या जाणांक खबर आसा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांच्या नेतृत्वाच्या सकयल देशाची वाटचाल पुढे वचत असा आणि आता पार्टीच्या संघटनेची वाटचाल नितीन नवीनजी यांच्या नेतृत्वाच्या सकयल पुढे वचली। आमचा पूर्ण विश्वास असा महाराज नितीन नवीनजी यांच्या नेतृत्वाच्या सकयल परत एकदा या देशात एनडीएचे सरकार भारतीय जनता पार्टीचे सरकार निवडून येतले। ही कार्यकर्त्यांची ताकद असा, ही संघटनेची ताकद असा। हांव सगळ्यांच्या वतीन तांचे परत एकदा नेटान स्वागत करता। नितीन नवीनजी आप आगे बढ़ो, मोदी जी आप आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। भारतीय जनता पार्टीचा भारत पताके वंदे। तुम्ही पळयतात GNH। खंयचोय फंक्शन वा फेस्टिवल लागीं पावलो की आमच्या चेडवांच्या तकलेन एकूच विचार येता की कपडे खंयच्यान हाडपाचे। ताचेच सोल्युशन म्हणून आमी तुमकां घेवन आयलात प्रयाग फॅशन्स। At Prayag Fashions, we bring a wide variety of Indian wear for women. जावं ते cord sets, जावं ते 2-piece sets, जावं ते 3-piece sets. We have everything for occasional wear, for daily office wear, or for any celebrations. In Indian wear, we have one of the best options in town. आता वेळ करू नकात, विजिट करात प्रयाग फॅशन्स। शॉप नंबर SH4 एक्सेल रेसिडेन्सी नियर स्टेट बँक ऑफ इंडिया ऑपोजिट अपोलो फार्मसी, कारंजालेम, पणजी, गोवा। प्रयाग, सेलिब्रेट योर स्टाईल द इंडियन वे।